Mahi perpetuo corice, Tuja Burgyasa, Vinoti Korke, Mahi perpetuo corice, Tuja Burgyasa, Vinoti Korke, Mai perpetuo corice, Tuja Burgyasa, Vinoti Korke. हे पवित्र रोसनारा आनगे कृपेची भांडारा बोर ई काळजां तुजी रोसना हे कोर आमकां तुजी तेंपलां दाड तुज्या आत्म्याक आनी सगळें नवें जावन येतलें आनी संवसाराचें रुपूस तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थया देवा आमच्या बापा तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी ताका तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्या सुमोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजे देवा म्हजी पेट जावन आसा म्हज्या काळजाची दूख आनी दुखीन बोलले आनी कालते काळीज तूं मारून घेताय. म्हजे देवा हांव तुका सत मानता हांव तुजेर पातयेता सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग करता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सोर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करता आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधाची काळजांतां दूख दवरता. म्हज्या पातकांची काकूट कर. आमेन. बाप सभेचे दिसा पासत आमचे बापा संगीताचें नांव भोव जावन तुजे राज समकां येवं तुजी घोशी सगळें जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. माल मरे कृपेन बरयली सवे स्पोर्टताय सा उस्त्रे मदें सुदैव आनी सुदैव तुजो पूज्य येसू. भाग्यवती मुरी देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. तुज्या आश्र्याखाल आमी रिगतांव हे भाग्यवंती मारी देवाची बेपरवात करूं नाकाय आमच्या मागण्यांची आमच्या गरजांनी पुण्यवर आमकां स्वरूपय बिगडांतली हे अनंतवती आनी भाग्यवंती आंकवारी. शाश्वत आदराची माये तुजे नांवूच घेतल्यार आमच्या काळीज विस्वासान भरता. मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. हांवें सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. हांवें केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करण्या जावं. मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड काडल्यांनी मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. हांव पातकांत पडल्यार बेगांतलो बेगीचे बेगीन उठूंक मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. पातकाची सुमय सोडून दिवंक हांवें सगळे बोडान वावरूंक मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. संवसाराच्या बुरवण्यांक खोट्या इश्टांक पोजड्या पुस्तकां आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांच्या कडसून पयस रावूंक मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. सबर पावटी आनी भोक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमयाचो साक्रामेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाळूंक मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. कोश्टां इपोद्र्या मदें सोंसणीकायेन देवाचे कुशीर राजी जावंक मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. पिडींत आनी दुखींत दुर्बळकायेंत आनी एकांतांत मोगाळे माये म्हाका मजत कोर. मन बदलून देवाची परतून हांवें दिसान दीस फाटीं रावना जावंक मोगाळे माये म्हाका मजत कोर.
सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेची आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मोहन लागीं पावतोच हांव संवसारांत भितर सोरतां ते घोडयेन. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमणी गोडी पुर्यान हांवें निमणो संस्कार सोडी पुर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग ही शाश्वत आदाराचे माये. क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सर पवित्रा आनी काकुत्सरा देवा, जाणें मनशा कुळाक आदार दिवचे पासत निर्मिलाय आंकवार मारेक जावं आवय तुज्या एकल्या सुपुताची ती आमी तुका प्रार्थना तुज्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजां तेच क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. नवेनाचे मागणे. शाश्वत आदाराचे माये पडे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगलो म्हजो विस्वास. एक आकुतीचे माये चुरचुरे कोर म्हजे हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचलेली आश्रया आनी बोरवाश्या पातक्यांच्या जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो पाव म्हाका मोगा पासो जेजू क्रिस्ताचे उगोड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जेता आनी आपल्याकूच पडिता तुका तुजो सासनाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सोदपंता म्हज्या सासणाच्या सरवासांची कोटा जायते फावटी आदी निर्वागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणा तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणा तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकांचे ताळणेन तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी वाडो म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वतो तो उपकार जो मागता तुजे थंय. आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक उदीक करून हेमकोडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ए माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये वी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमाल मरे कृपेन मेळ्ळी सव्वेस पोषताय सासच्या मध्ये सुदैव आनी सुदैव तुझा पूज जेसू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापियां हाती विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमाल मरे कृपेन मेळ्ळी सव्वेस पोषताय सा अस्थिरा मध्ये सुदैव आनी सुदैव तुझा पूज जेसू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापियां हाती विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमाल मरे कृपेन मेळ्ळी सव्वेस पोषताय सा अस्थिरा मध्ये सुदैव आनी सुदैव तुझा पूज जेसू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापियां हाती विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मारी आदारती अदृश्टांक सांपडल्यांक मजत कोर अस्कोत काळजाच्या माग पडचे पासून जा शरातीन देवाच्या मुणेराची विनोद कोर सगळ्या देवांक भितरल्या अस्थिऱ्यां पासून फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासणचो आलाशिरो. तुका केले आमचो आसरो ए सायबिणी. आदार दिनार गोरजांक आनी दुखी खोंतीनी. प्रार्थया येसुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारी आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक. तुज्या अजापाच्या उपकारांक आमी मान दिता
आनी मागता हांव तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोड तुजे सोडवणीचो तूं जो जियेताय आनी राजपूत उरताय सासणच्या ससनां Amen. ए भोव कोनवाडी आंकवार मरये उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोदूंक गेलोलो तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना ह्या बोरभाशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता ए आंकवारीचे आंकवारी माय म्हजी तुजे सुशे हांव येता हांव पातकी आनी दुखेस तुजे पुढचे मुखार उबो रावता ए देवाचे पुताचे माये म्हज्या मागणाची बेपरवा करूं नाका पूण दोया करून तें आयकून घे आनी फुडादी कोर आमेन एक आकुसरा सुम्या जेजू गोणीत नासले काकुतीन आनी शेवट नासले मोगान ओजापाच्या आल्तरा वेल्या साक्रमेंतांत तूं रावलाय सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सुरू कुर्यान तुज्या दुलोप दोळपणान आमची मोती गिन्याण्या वयर तुजी सत्य चलय तुज्या बळ्या मोगान आमकां शेगुणाची वाट टाकूंक शिकय आनी तुज्या तोर बळान सगळ्या कोणनिश्यांतली एकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार हे वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे ताई आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवून देवस्थानांत सरकार भोगूंक तुका सासणाच्या ससनांक Amen. आमच्या गांवांत तूं आमच्या घरांत पिडेत आसा ताका शाश्वत आदाराचे मायेची विनोनी मागुया आमचो आदार सुम्याच्या नांवान ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सुमिया म्हजी मागणी आयक आनी म्हजें रुतन तुजेशी पावो सुमी आसूं तुमचे ताई आनी तुमच्या आत्म्यांताय प्रार्थुया प्रार्थना तुका सुम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनुभवून आदरान बाकीवन सदांच आंकवार मरेच्या इनिवारूंक ह्या काळाचे कोटींतली आनी बगूंक पावूंक सासणेचें दादोसपण क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं Amen.
नौवेगी रसोंगाया परमेश्वरा वकना से ऋतु में बोल देवा स्वर्गीत गाया नौवेगी रसोंगाया परमेश्वरा वकना से ऋतु में बोल देवा स्वर्गीत गाया परमेश्वराच्या माना गीत गायन गोडा वळखडा देवाचे गोलगोथा तारताचे नौवेगी रसुंगाया परमेश्वरा वकना से ऋतु में बोल देवा स्वर्गीत गाया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. अशें म्हणटात गॉड रायट स्ट्रेट ऑन क्रुकड लायन्स म्हणजे कसली परिस्थिती जिवितान आमच्या येवं देव त्यो सारकी करता. आनी आयज जेन्ना जेजू हे 12 शिसांक बिचून काडटा आसतना तुमी जाणात हे 12 शीस तरेतरेच्या गुणांचे दे हॅड डिफरंट कॅरेक्टर्स. कांय जाण घातकी, कांय जाण ताका विकलो, कांय जाण फकत पयशांक आशेलोले. पूण हाका सगल्यांक मोगळ बाबून जेजून जेजस ट्रान्सफॉर्म देम ताका बदलले आनी एकलो भायर रावन सगळे हे भाशेन जेजूचो राज पुरगटूंक ते गेले. तर आयज आमचे जिवितान मोगळ बाबू जेजू आमकां उलो मारता कसलेय तुजे गूण जावं कसलें जिवीत जावं डू नॉट बी डिसहार्टन. ना हांव पातकी हांव घातकी जेजूक पदवी आसा तुका बदलूंक आनी हे भाशेन ताजें राज बांदूंक तुका एक हात्यार कशें हे संवसारांत बिचून काडूंक. तर आमच्या जिविता वरवीं आमी देवाचें राज बांदूंक हे संवसारांत देवाची कृपा आमकां आमी साथ मागुया. आनी मिसान फावते परी वांटक्यांचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया. जे वेळार आमी देवाचे पदवीचेर आमच्या जिवितान पातींक विसरल्या देवाच्यान जायना तें कांयच ना. देवाक तांक आसा म्हजें जिवीत तशेंच म्हजी आख्खी चाल जिविताची बदलूंक. वो करून वायट स्वभाव वो वायट वस्तू वो पातकी जिवीत जे म्हज्या जिवितान आसा तें बदलूंक जेजूक तांक आसा. ह्याच भावार्थान हांव जायते फावटी वाडचे बोलतेक फुडें हांव म्हज्या जिविताचे अस्कोतायक लागून हांवें देवाक शिण केला. पूण देवाचे पदवीचेर पातयेंक हांव विसरला. देवा लागीं बोक्षणें मागुया. आनी देवाचे बोक्षणें ताकून सगळीं म्हणया हांव पातकी सर्व प्रभुता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदोळांनी बरें सोडून हांवें जातीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबड अपराध. हे पासो बागेन सुद्दां आंकवा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करपून प्रार्थना मागता. चड पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमये काकूत कर सम्या काकूत कर.
क्रिस्ता काकुतकोर Krista Kakutkor, सुमिया काकुतकोर Somia Kakutkor, हेमी सांबिडिता सिरिल फेर्नांडीस हे आमच्या भावाचे दिसमा पासून देवान ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक ताचे पासत मागुया. तशेंच जुजे डायस हे आमच्या भावाच्या आत्म्या पासत मागुया. आनी आयज सिद्धांत डायस आपलो वाडदीस सुमरमता देवान ह्या सोपुल्या भुरग्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक मागुया. आनी भोव करून जी आपल्या जिवितान आयज वाडदीस आपलो लग्नाचो दीस सुमरमता देवान तांचेर आशिर्वाद घालचो आनी शाश्वत आदराचे मायेचे विणोनीन पिडींत आसा ताका बरी करूंक आमी ह्या मिसान तांचे पासत मागुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या सुगीच्या बापा, वाट चुकतल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेची चालींत क्रिस्ती भावताचेर आड वेता ते पयस करूंक आनी हो बावर तीर करता ते दवरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासूच्या सस्ता. Amen. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. इजिप्टाच्या देशांत दुकोळ पडलो तेन्ना लोक फारोवा कडेन जेवंक खावंक मागूंक लागलो. पूण फारोवान इजिप्तकारांक सांगलेलें, जुजेशीन वचात आनी तो तुमकां सांगता तें करात. आखे पृथ्वीर दुकोळ पडलेलो जुजेन आपल्या गुदा उगडले आनी इजिप्टाच्या लोकांक ओरोव दिलो. इजिप्त देशांत दुकोळ वाडोन गेलो. आख्या संवसारांतलो लोक जुजे कडेन ओरोव विकतो घेवंक इजिप्टाक वेतालो, कित्याक आख्खे पृथ्वीचेर मारेकांत दुकोळ पडलेलो. कानाच्या देशांतूय दुकोळ पडलो देखून हेर लोक बरोबर इस्रायेलाचे पूत ओरोव घेवंक आयले. आख्खे देशांत जुजे राजवट चलयतालो आनी तोच सगल्यांक ओरोव विकतालो. जुजेचे भाव गेले आनी ताचे मुखार साश्टांगी पडून ताणें ताका नमस्कार केलो. तांकां पळयतच जुजेन तांकां वळखले आनी तांकां 3 दीस बंद दवरले. तिसऱ्या दिसा जुजेन तांकां म्हणलें, हांव सांगता तें तुमी करात आनी तुमी जिवे उरतल्यात, कित्याक हांवूय देवाक भियेता तसलो मनीस. तुमी प्रमाणीक मनीस जाल्यार तुमचे मदले एकल्यान हांगा बोणकोणीत रावचें पडटलें. पूण हेरांनी ओरोव घेवन दुकोलाक सांपडलेल्यांक तांच्या कुटुंबांक पावोवंक वचूं येता. पूण तुमच्या धाकट्या भावाक म्हजेशी तुमचें हाडूंक जाय. हे भाशेन तुमचीं उतरां खरीं म्हूण गोमतलें आनी तुमी मरचे नात. आनी ताणें तशें केलें. ताणें एकामेकाक म्हणलें, आमच्या भावा लागीं आमी खरेंच गुन्यांवकार. आपली दया कोत्ता म्हूण तो आमचे लागीं मागतलो तेन्ना काळजांत तो कितलो दुखेस्त जाल्लो तें आमी पळयलां. तरी आमी ताची काकूट केली ना देखून आतां हें दूख आमचेर आयलां. आनी रुबेनान तांकां जबाब दिलो, भुरग्यांक वायट करिनात म्हूण हांवें तुमकां सांगूंक नासलें. पूण तुमी आयकूंक ना देखून आतां ताचे रोगताचो हिशोब आमी दिवचो पडटलो. ते उलयले ते जुजेक सजमलें म्हूण तांकां कळून आयलें, कित्याक ताचे मदें सजमणी दिवपी कोण एकलो आसलो. जुजेन ताचे सोंशिल्लो, कोर्सलो आनी रडलो आनी परतो येवन ताचे कडेन उलयलो. देवाचें उतोरें. देवाचे वरकर. आमचो जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचे देवून तुजी प्रिती. सगळीं म्हणुया. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचे देवून तुजी प्रिती. सितार वाजोवंक ताका दिनवासात. 10 तारांची किनोरां धरून ताका सोद गितां गायात.
ताच्या मनाक एक नवें गीत रचून गायात. सगळे तुमचे हिकमतीन स्तोत्रां गायनांनी ताची वाखाणणी करात. जबाब: जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचे देवून तुजी प्रिती. राष्ट्रांच्यो मांडण्यो सर्वेस्पराक फिसकटयता. वर्सांचे कल्पना तो निर्फोळ कळूंक सोदता. पूण सर्वेस्पराची मांडावळ सासणाची, ताचे काळजाचे ओत्रेक संतोसाचे सोस्तीक तोखता. जबाब: जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचे देवून तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भोक्ती करतात, ताचे माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात, तसल्या मनशाचेर तुजी नदर बसल्या. तोच तुमकां मरणांतली सोडयतलो. तोच तुमकां दुखवलेल्याच्या काळार दानो दितलो. जबाब: जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी देवू आमचे तुजी प्रिती. उद्गार. Sorvespora, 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 sorvespora. देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बोल्लात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. Sorvespora, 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 sorvespora. सवेस्प तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. आपल्या 12 शिश्यांक आपूण हाडून जेजून ताका मेळे आत्म्याचेर अधिकार दिलो आनी मेळे आत्मे काडूंक आनी सगळ्या जिन्सांचो पिडा रोग बरो करूंक ताका पोरवी दिली. 12 दुर्मतांची नांवां ही: पयलो पेद्रू म्हणटा तो सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे, जेबेदेवाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव, फिलीप आनी बार्थोलोमेव, तोमास आनी दोन वसुंडार, मातेव, आल्फियाचो पूत जाकोब आनी तादेव, ओर्बेवो सिमांव आनी ताचो घात घेतलो तो जुदास इस्कारियोत. ह्या 12 जाणांक जेजून असो उपदेश दिवन धाडले: पवन बावर्दाच्या गांवांनी बसून नाकात आनी सामारिकाच्या सगळ्या नगरांनी भितर सरूं नाकात, पूण अदी करून इस्रायलाच्या घरांच्या सांडलोल्या मेंढ्या सोशी वसात आनी वचून सुर्गींचें राज लागीं पावलां अशें पुरगूट करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगळ बाबलो एक काणयेचो घोडो तुमकां कडेन आसतलो. एक पावटीक एक शेतकामत्यान एक घोडो हाडलेलो आनी हो घोडो काय बरो दिसतालो पळोवपाक आनी बरो उंच, आनी तुजी सगळीं शेजारीं ताका परबी दिवपाक आयलीं. तुजो घोडो एकदम बरो दिसता, तुका शाबासकी. आनी ताणें म्हणलें, बरो दिसता जाल्यार बरें आसा, देव जाणा, गॉड नोज. कांय दिसां उपरांत ताचो घोडो जेन्ना ताणें सोडलेलो मातशें ना जालो आनीक जायते दीस ह्या घोड्याक सोदल्या उपरांत तो परतून येता घोडो आनीक जायत्या घोड्यांक घेवन. आनी तेन्ना ती म्हणटात पोतून, आमकां दिसलें तुजो घोडो गेलो म्हूण, पूण ना, तुजो घोडो एकदम बरो, खरेंच देवा कारगा. आनी तेन्ना तो म्हणटा, कोण जाणा, देव जाणा, म्हजो घोडो बरो जाल्यार. एक फावटी आसतना ह्या शेतकामत्याचो चेडो घोड्याचेर बसून मातशें पयस वेतालो. तो स्लीप जालो आनी पडलो सगळ्याक आनी ताजे एक पांय जखमी जालो, इंजर्ड. आनी ताचो शेजारी येता ताणें म्हणटात, पळय, म्हाका दिसता तुजो घोडो इट इज अ सायन ऑफ बॅड ओमन, म्हणजे बॅड लक. तुजो चेडो पळय पडलो. आनी तेन्ना मुगळ बाब निडो तो म्हणटा,
इफ इट इज अ बॅड लक आय डोंट नो बट ओन्ली गॉड नोज. आनी थोड्या दिसांनी तांच्या गांवांत एक अशी ऑर्डर भायर काडली की जे कोण भुरगे आसात तरणे आसात तांणी सगल्यांनी फौजेन जॉयन जावपाक जाय कित्याक गॅर जावपाचें आसा. आनी तेन्ना सगल्या तरणाट्यांक मुगळ बाबडो हे सरकाराचे मनीस आर्मीचे मनीस सोदूंक आयले घरा घरा. आनी जेन्ना शेतकामतीच्या घरात ते आयले तेन्ना तांचे पळयलें ताचो चेडो इंजर जाला. ही इज नॉट फीट टू जॉयन दी आर्मी. आनी हाका लागून ताका सोडलो आनी हे भाशेन ताचो जीव वाटावलो. कित्याक आमी नोकळो आसतना जे कोण आर्मीन आसतात ते पोत्तून येतात घरात ते मरूंक शकतात. आनी तेन्ना ताची शेजारी येतात आनी म्हणटात रियली युअर हॉर्स हॅज अ गूड लक. आनी तेन्ना तो पोतून म्हणटा वेदर ही इज अ गूड लक ऑर बॅड लक ओन्ली गॉड नोज. मुगळ बाब न्हू कितें आमी पळयता ह्या शेतकामच्या जिवितान सदांच बरें तशें वायट येता तेन्ना केन्नाच ताणें शीण करूंक ना. ही नेवर कर्स गॉड बट ही एक्सेप्टेड इट एज अ गॉड्स मे बी गॉड्स प्लॅन इन हीज लायफ. आनी हेंच कितें मुगळ बाब आयज आमकां जेजू आमच्या जिवितान करूंक सांगता. जेन्ना 12 शिसांक तो विचून काडटा जेजू जाण आसलो तांतलो एकलो ताचो घात घेतलो. आनी जेजू जाण आसलो मुगळ बाब सगळे 12 शीस आसात ते सारके नात. जे भाशेन आमचे 5 बोटां हाताची सारकी नात. पूण तरी पूण हांव ताका विचून काडटा. आय चूज देम दीस 12 एपॉसल्स. आनी तुमी जाणात मुगळ बाब न्हू संवसारांत जेजूचे बरोबर आसतना 3 वर्सां कितले तांकां शिकयले पूण तांचे मोतीन गेलो ना. निमाणे कोणीक आपणाक जाय तशें केलें ह्या शिसांनी. पूण जेन्ना पवित्र आत्मो तांचो आयलो तांची मोत उगडली आनी आपल्यान कितें केलोलें तें वायट म्हूण ते समजले आनीक जेजूचें रास प्रगटपाक मुगळ बाब न्हू ते गेले सगले. तर आयज आमी जेजू आमकां कितें सांगता आमच्या जिवितांत न्हू जायते फावटी आमकां समजुनात कित्याक ही वस्तू घडटात, कित्याक हे आमचे फॅमिलींत अशें जाता, कित्याक हे आमचे शेजारी म्हज्या लागीं केसांवां करता, कित्याक म्हजीं भुरगीं हे भाशेन वागतात. वाय एंड मेनी टायम्स मे बी आय ट्राय टू अंडरस्टँड वाय बट आय वील नेवर गेट अ रिजन. आनी जेजू म्हणटा हाका इन्स्टेड ऑफ जस्ट ट्रायंग टू गेट द रिजन वाय इट्स हॅपनिंग जस्ट लीव इट टू गॉड. जस्ट ट्रस्ट गॉड. देवाचे पाती फुडें आमी ह्या वायरसाक लागून आनीक फुडें बेजार कशें जाल्या केन्ना ही काबार जातलें, केन्ना सदांच सगळें उक्तें जातलें, केन्ना सगळ्यांक आमकां सोंपेपण आसतलें, कितलो तेंप पासून हें मास्क घालून आमी रावपाचें हे भाशेन मुखार बाबा जायते आमी विचारता. बट वी नो गॉड इन हिज ओन टायम वील एक्ट. बट मीन वायल गॉड सेज ट्रस्ट मी, आय नो वॉट इज बेस्ट. हांव जाणा कितें बरें तें. तूं बेसलो तुजी तकली हे भाशेन विचार करून तुजी उदीकूच तकली टेंशन घेयनाका, पूण म्हजेर पाती. आनी आमी जाणा जरूय वायट आयलां आमच्या जिवितांत ह्या वायरसाक लागून, पूण बरेंय आयलां, जायतें बरें आयलां. तर वायट आयलां तें सोडून बऱ्याचेर म्हाका बाब हे पासून देवाक दिन वाचून आनी भाशेन देव जाणा कितें बरें तें. देवाक पूत बी आसा सगळें सारकें करपाक. तर असलेच भावार्थान आमी दिसान दीस वाडूंक आमकां हे मिसांत आमी देवाची कृपा आमकां मागुया.
तुझे बेटे बोले सोले जाऊंगा मैं उड्याचे गुडघे तुझे संसाराचे देवे स्फूर्ती तांचे म्हजे बाबंदे आमचे बलिदान सर्वपवित्र देवा बापाक मानतात तसलें सांबाळ मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणून म्हणवे आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या हाताला सर्वेस्वर मानून घ्या सर्वेस्परा आमच्या बापाक तुझ्या नांवाचे मनाक आमी भेटयता ते बोली वरवीं आमची अंडस्करां नितळ जावं आनी सगळीच्या सुख सोडच्याक आमच्या प्रयत्न दिसांनीच अदीक सफळ कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसा आमची काळजां बारुया आमी ते सर्वेस्वरात पाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिवन वाचुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पवित्रा सासणचे देवा सर्व काळी आनी सर्व दाई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण सुवरुमताव जिवे बाबतान ताचें पुनर्जीवनपण पुरगुट्टाव ती बरभाशान ताचें मैमेवन एण्याक कोतेकताव देखून आतां देवदूतान भक्तां सांगा ती निरंतरी तुजी स्तुती आमी पुरगुट्टाव पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सर्वेस्पराची नांवी येता तुका सोय उत्सर्गी तुका सोय बापा करूस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरण सुसूंक वयच्या आदी तेणें उडो घेतलो तुका दिवन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समक खंयची तेच पयलीं जेवण जातोच आनी काच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रक्ताची खालच नवे आनी सासीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोगसुणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस तुमच्या पासत तें वारवतलें हें म्हज्या गुडासाक करात आमी तिसरा जबाब दिवन बाबाचो गुटपूट गुटुया तुज्या कुर्सा आनी पुरस्वपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सुम्या संवसाराच्या सुरबुंडारा आमची सुरबूण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुरस्वपणाचो आमी भोक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरबूणची कास तुका समर्पिता तुजी मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा केपी तुमीचेर विस्तारली तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा फिलीप नेरे आमचे गौली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुरोशपणाचो बरवासो धर्मल्यान ते आमचे भावां भयणीची काकूत कर बो करून आमी उडास करता तुजे डायस आमच्या भावाच्या आत्म्या पासत तांकां तुजे शाकोती मेळना समेस्तांक तुजे पोसूड तुमकां मोड पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची हे मीस भेटयता सिरिलाचेर तशेंच ताच्या कुटुंबाची आनी आयज आपलो वाडदीस जाल्ले आपल्या लग्नाचो दीस उबरमतात आनी पिडीत आसल्यांचेर आशिर्वाद घाल तांकां पेकोणी फावो कर अशें अंकवा बरें देवाचे माय संगती तिचे पती बागेन तुजे बागेन दोन आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताचे संगता तुजी उमेद गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपडान सर्व पवित्र बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या आसता आमेन
आमी जाणा देवाक सगली पदवी आसा आनी देव जाणा खंयच्या वेळार आपल्याची पदवी दाखोवंक जाय ती. फकत आमी सगळ्या वेळार देवाचे पातयेवंक देवाचे बाबा धरूंक तो आयज आमचे लागीं मागता. बरीच कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटा मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामकें येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस की आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या जिणेक आमी बोरबसून नोतेकता. तर आमकां तुजी उदक आकलो सर पातकान सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाची आसता. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळ ते दिसकाल आनी तुजे कशें प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपणान सांबाळ. जो जियेत आनी राजभर चलयता आई शासनाच्या ससनांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सभे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगाळ शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराची पाप कटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता ताची कुडीन नश्ट आमी शिंग वेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्टणी आसा पूण तशी काकूतीन म्हजी येतल्या तशीच कुडीक बोलाकी नकल दिवं. हो जण आसा जिवो जेजू जो जाका पदवी आसा वायट जे आमच्या जिवितान येता तें बरें करपाक. ताच्या जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें मातशें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच तरान म्हाका बोलाकी म्हणची. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या परस तुजो हांव मोग कोता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूं दासलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजेर सरशिल्लो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
올려 모조고 뜨죠 모조고 속여 지혜로 지혜로 지혜다 지혜로 지혜로 지혜다 하늘 보도 모제 속에 예수 하늘 보도 모제 속에 예수 कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो संगात दिवन मागणे. दयाल देवा, सगळे रोसणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवाताचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे तुवें आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नमयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक बेगोनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाळ दी. सोदपूस करून वैजांनी हे पिडे आड झुजूंक वासीन सोदून काडलां तें आमकां बेगोवनी हाडूंक. ओडचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता. हे मागणें आमी करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बिरावया प्रार्थुया. बापा, येद्या वर्ते देड्यांनी तुवें आमकां पळयलें. सासणेच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरीय वाखाणू. हें मागता क्रिस्ता आमचे सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जे सवे आसूं. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक, तुमचे वेशीं तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार वाट दाखोवंक, तुमचे पट्ट्यान तुमची जतन करूंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक, तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता जियेता राजपुत्रिता सासणच्या सासणां आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचे मागण्या वरवीं सर्वप्रभुता देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे वयर देवूं आनी सदां घालतो गो. आमेन. बसून ह्या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. 지도 그러니 아무도 지게 볼보니 암사가지 셔라티니 아이게까지 비노니 솔바이토니 솔비노니 비바마에 솔로기니 Gorgorani, Koshantichi, Amchichini, Solvayati, Solvikati, Divarmai, Solokini, Gavatamcha, Gorgorani, Koshantichi, Amchichini.